होप बाणावलेचो बासिलिओ राटो, स्वयंपूर्ण गोयकार. गायांचो धंदो करून तो आपले पोट भरता. एक गाय घेऊन सुरू केलो धंदो आता 50 गायांचेर पावला. दुधाक वाटतो डिमांड पळोवन अनेक गाय घेतले. कामाक वच्चे परस व्यवसाय बरो म्हण राटो सांगता. आये पहिली एक गाय आली, एकूच गाय आली आणि दूध काढू लागलो. दूध काटरीच मुकोडे गावा लोक मागो लागले, माका आपणा एक लिटर दे रे, आपणा एक लिटर दे. मुकोडे दूध उणे जावपा लागले. हांवें काढ्यो आनी दोन गाय हाड्यो, आनी दोन हाटरी लोक म्हणलो आनी आपणा दूध दिय. उणे जाल्यो आनी 10 गाय हाड्यो, आनी 10 गाय हाड्यो. सोमते तेच पयशांच्यो कोण मुगे पडसा तूं पयशे न्ही. मागीर हांव डेरीन दूध घालूंक लागलो, हें करपाक लागलो. मागीर ते सगले आतां मुकोडे म्हश्यो गोरवां आहाय तीं सगलीं मुगेलीं प्रोफिटाचेर. प्रोफीट म्हळ्यार कितें करून सबसिडी गव्हर्मेंटा मेळटी, मागीर बोनस मेळटो. तेजेर हांयें गोरवां गायलें, मुकोडे आतां 50 तरी गोरवां आसतलीं. गायेंच्या वेवसायांत काम करता ताका लुकसाण ना, जिवाक तसो त्रासूय ना. म्हयन्याची सबसिडी धरून बरे पैकी सुट्टा. तुका डेरीक एक 15 डेजा 15,000-20,000 तेश को मेळटा. म्हणचेर तें फॅट पड ते प्रमाणे, फॅट लागो ते प्रमाण रेट पडटा. मागीर तुका आहा हेजेर आवडी म्हळ्यार हेजेर लॉस बॉस कांय ना. हांव फकत आतां तुका सांगलां हेजेर म्हाका प्रोफीट मेळटा. हांवें दाखयला अर्दो जाग कितें म्हणटा, गाय गेली लॉस जाल्या पण हें ना तें ना. म्हळ्यार गोरवां बरें, तूं गोरवां जाल्यार गोरवांचो धंदो करपाचो, तेंचे बरें रावपाचें. तूं हिंग गोरवां सोडली, थिंग गेलो, हिंग येन काडले, तेश को जायना तेंकां. तेसो जर करता जाल्यार बिजनस जायना. तुवें फकत हें कोत. कांय जाण प्लास्टीक रस्त्या कुशीक उडयतात, ते प्लास्टीक खावन गोरवां मरतात. अशा वेळार धंद्याक फटको बसता. पंचायतीन सरकारान कारवाय करची म्हूण मागणी. मुगे गोरवां गार्बेज हांवें मेलो हांवें देखून व्हडलो गार्बेज हांवें मेलो हांवें. आनी आनी एक सांगता लोकांक, तुमी त्यो शेतां सोऱ्यो मारताय, त्यो कांट्या सोऱ्यो मारताय. कांट्या सोऱ्यो माल म्हणटरी मुगेल्या हिंगा सकल आमगे सकल शेतां कांट्या सोऱ्यो मारलाय. ते भाजी रोयता, हे रोयता, तेक तेशको मारूं जायना. आमगेले असो रेडकोच चलो तो तेजे पांयां ती सोऱ्यो पोवन हांयें हाण काडले. आतां तेजे पांय तो फेल जाला. आतां कोण रिस्पोन्सिबिलिटी हें करतलो? आं आनी मुगेली गार्बेजान गोरवां जायत मेळ. आनी हांव तें तुमकां दाखयतलो, मुको फोटो फोटो सगले आहाय. गोरवां वांगडा जोड धंदो म्हूण तो खंय बोकडे पोसता. बोकड्याचें दूद खंय 200 रुपया लिटर वता. फास्ट मनी येवपाक तुमकां फास्ट मनी. हांवें बोकड्यो घेयलाय, थोड्यो वाडले आनी बोकड्यो घायलाय. आतां मुगेलें बिजनस तेंचे रानींग आहा. आतां सद्या आमी बोकड्याचें दूद 200 रुपया लिटर वयता. 250 ml 50 रुपीसा मेळटा. हाफ लिटर 100 रुपीस आनी 1 लिटर 200. हेजेर तुका फास्ट आहा. आमकां गाये दुदाचेर फकत मेळटा कितले 70 रुपीस आनी ती गव्हर्मेंट सबसिडी दिता. हें तुका मेन फास्ट आहा, कित्याक हें आयुर्वेदीक चड वयता. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.